हाय, देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. देवान तुमचेर, वावर धंद्याचेर, तुमच्या फामिलीचेर, सगल्याचेर बेसांव घालूं आनी आमकां सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं. तुमकां खबर आसा, म्हजो तियात्र सपनान ती फुलां आख्खे गोंयभर जालो आनी चडश्या लोकांक पळोवंक मेळोंक ना, कारण सगळे शो हाऊसफूल जाले आनी हाचे खातीर जायते लोक आमचे लागीं विचारता, केन्ना परत पळोवंक मेळटलो. एक संदी आमकांय मेवली तुमचे मेरेन आमचो तियात्र परत दाखोवंक. सपनांतली फुलां एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र. हजार लोकांनी पळयलो, हजार लोकांक पळोवपाचो चुकलो. खूब लोक परत गेलो, परत वेतालो हॉलांनी शो हाऊसफूल जावन. आनी हाचे खातीर एक बरी संदी पळोवंक होच तियात्र सपनांतली फुलां ह्या म्हयन्याचे, म्हणजे जुन्याचे 17वेर सोनवारा दिसा सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र हॉलान मारगांव. परत उडास कोत्ता, 17वेर सोनवार सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र हॉलान मारगांव होच तियात्र पळोवंक मेळटा. सगळ्यांनी येवचें, आपली फामिली सांगाताक पळोवचें. एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र म्हणून आमी खात्री दिता आनी लोकांनी पळयला, हजार लोकांनी, आनी बरो म्हणून वाखाणला. हाचे खातीर येवन पळोवचो म्हजो बऱ्यांतलो बरो तियात्र सपनांतली फुलां, 17वेर जुन्याचे सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र हॉलान मारगांव. देव बरें करूं.